Welcome back to In Goa News. The Save Old Goa Action Committee staged a peaceful satyagraha today, protesting the government's alleged failure to implement the Old Goa Master Plan. गांधीजी आमचो देशाचो बापू आमी ताका म्हणटा. अहिंसा, सत्य, सत्याग्रह ही ताची मूल व्हॅल्यूज जे आसात ते आमच्या मोतीन सदांच रिगलेले आसात. तेच व्हॅल्यूज घेवन आयज आमच्या काळजान राग आसा खरो, पूण हिंसा करी नासतना ताच्या ह्या जल्म दिसाक मान दिवन शांतीन, मोगान, अहिंसेन आणि सत्य आमच्या मनान धरून आमी हांगासर जमल्या, ह्या पवित्र स्थळार जमल्या. ओल्ड गोवा म्हणटा ते शार इतिहासान पळोवंक गेल्यार इश्टानो 500 वर्सां फाटीं तुमी पळयात आनी आजयेक जोरी तर कोणी येता त्या काळार दुबय ना, त्या काळार बॉम्बे ना, दिल्ली म्हणटा ते कोण चिती नासलो पासून, सिंगापूर ना, ऑस्ट्रेलिया ना, मलेशिया ना, सगलो लोक गोंया येतालो. आनी जे भाशेन गोंया फुलताले जाय तो व्यापार हांगासर जातालो आनी खंयसरूच जायनासलो. आनी हाका लागून आजियेन आख्खी आसियेंत ज्यो वस्तू जी टेक्नॉलॉजी युरोपाक आयिल्ली ती पयली आमी गोंयकारांनी पयली. जावं ते प्रिंटींग प्रेस, जावं ट्रान्सलेशन ऑफ बुक्स. आनी हांव सदां म्हणटा द फर्स्ट लँग्वेज इन दीस ईस्टर्न एशिया where European literature was translated to is Konkani, आमची गोंयची भास, आणि ती भायर ती रोमी लिपीन बरयल्ली. पूण हे स्थळ, हे शार जे आसा व्यापार धंद्याचे शार सोडून आनीक म्हत्वाचे म्हणल्यार धार्मीक वाटेन. हांगासर हिंदूय रावताले, तांची जायती गरजेची देवळां आशिल्लीं. हांगासर मुसलमानूय रावताले, तांची मस्जिदाय घोडी आशिल्ली. आणि त्या उपरांत आमी पळयतात तिसे कॅथेड्रल आनी बॉ जेजू बाजिलिका. आनी हांगासर थावन जायते मिस्योनार दुसऱ्या दुसऱ्या वाठारांनी गेले. आतां हें गरजेचें कित्याक? आयज घोडी आमी त्या देसांनी वाठारांनी सोंपेपणी वेतात, पूण त्या काळार जे आदिवासी लोक ह्या वाठारांनी रावतालो तो दुसरो बोलतो मनीस, भायलो मनीस आयले जाल्यार तांकां जिवेशी मारताले. ह्या मिस्योनारी थंय वचोन तांचे कडेन इश्टागत करून ते भायल्या लोकांक आपल्या जाग्यांचेर येवकार दिवंक लागले. आनी आयज पळयात संवसार आमी म्हणटा इज अ ग्लोबल विलेज. हे ह्या मिस्योनारांक लागून जालें. आनी हे मिस्योनार गोंयांतल्यान थंय गेले. आनी हेर देशांतलो लोक जावं जापानांतलो, आफ्रिकेंतलो, चायनांतलो हांगासर शिकोंक येतालो. हांगासर थोडेच वेळ आमी चलून गेल्यार ते पेट्रोल पंप काडून थंय आसली द कॉलेज ऑफ सांता फे, उपरांत ती सेंट पॉल्स कॉलेज जाली, थंय शिकूंक येताले. अशें म्हाका दुबा पासून लागता. खंय पुस्तकांनी हांवें वाचलां सान फ्रांसीस शावियर थंय आसतना एक आमचे भाशेन थंय नाटकुलें जालें. हांव ताका एक पयलो तियात्र म्हणटलो आसलो. सेंट फ्रांसीस झेवियर रायट्स दॅट देर वॉज अ प्ले दॅट वॉज परफॉर्म्ड इन लोकल लँग्वेज. हे शार आमकां एकदम गरजेचें. हाका इतिहास आसा तो आनी कोणाकूच ना. तुम्ही बॉम्बे गेले जाल्यार 200-300 वर्सां फाटली घोडी तुमकां इमारती मेळत. गोंया तुमकां 1000 वर्सां फाटली इमारती मेळटल्यो, वस्तू मेळटल्यो. आनी हाका लागून जे प्रोजेक्ट येतात, जो प्लान आसा बिझनेसमॅनांचो, तांकां ते धर्मीक आनी हे ते पडून गेल्ले ना. जे फकत फायदो काडूंक सोदतात तांचेर आमी निशेध करपाचो एकदम गरज आसा. सरकारानूय हे सोजमाची गरज आसा की ह्या शाराक धर्मीक म्हत्व चड आसा, खंयच्याय धर्माचो तो जावं, तर हाका एक धर्मीक स्थळ कशेंच उरोनी. हांगासर येवन मनीस जी शांती सोदता ती शांती मेळोनी. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयले, मॉल येयले, शॉपिंग स्टॉर्स येयले, कासिनो आयले, सगलो बोवाळ जातलो आनी जी शांती लोक हांगासर सोदूंक येता ती मेळची ना. तर पयली जबाबदारी जावन आसा ह्या गांवच्या लोकांची फुडें येवन हांचेर निशेध मारपाक. आनी आयज जायते सरकारी मनीस हांगासर येतले आमच्या बापूक नमान करूंक, तर आमचो हो ताळो तांच्यांनी आयकचो म्हणून ही आमची मागणी. देव बरें करूं. आयज आमी 2 ऑक्टोबर महात्मा करमचंद गांधी बर्थ एनिवर्सरी मनयता. महात्मा गांधीन जायते बरें केलें आनी तो झुजलो
आमच्या भारता खातीर. अहिंसा आणि सत्य ही फॉट फॉर ट्रूथ एंड नॉन वायलन्स. तसोच जाती खातीर वावुरलो, धर्मा खातीर वावुरलो, गरिबां खातीर वावुरलो. तसोच जोण एकलो गोंयकारांक उलो मारता गांधी झगडलो त्याच भाशेन आमी वोगार एकवटान फुडें वचोंक आनी आमचें हें गोंय सांबाळूंक. आयज आमी हिंगा उबी आसा महात्मा गांधीच्या पुतल्या फुडें. आमी CMाक डॉक्टर प्रमोद सावंताक डिमांड करता आमकां मास्टर प्लॅन बेगीनच्या बेगीन मेळचो म्हूण. आमी मास्टर प्लॅनाक रिक्वेस्ट केल्ले CMाक नोव्हेंबर 2024 आमकां मास्टर प्लॅन मेळचो म्हणून. आमी CMाक 35,000 पेटिशनां ताच्या हातान दिल्ली आसलीं. आमकां बेगीनच्या बेगीन मास्टर प्लॅन पूण आयज मेरेन आमकां तेजो रिप्लाय मेळोंक ना. ही जावन आसा एक युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट. आमी ही वर्ल्ड हेरिटेज सायट सांबाळपाची गरज आसा दोन एका गोंयकारान आनी ओल्ड गोवाच्या लोकांक. तुमी जाणत हे इगोर्जो आसात, मोन्युमेंट आसात, म्युजियम आसात आनी कितले बरे पेंटींग आसात. आमच्या ह्या पुर्वजांनी सांबाळून दवरलेले आमकां तशेंच आमी फुडल्या पिळगेक सांबाळ दवरची गरज आसा. तुमी जाण फाटल्या दिसांनी जायतो बोबाड पडलेलो ओल्ड गोवा. जायते इल्लीगल चलता, जायते प्रोजेक्ट येवचे आसा. इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन, गार्बेज, बंगलो, तशेंच पुलीस स्टेशन, लॅटरायट रिसॉर्ट, फार्म हाऊस, हेलिपॅड, जायते हे इल्लीगल ह्या ओल्ड गोवान चलता. आमी निशेध मारून तें बंद केल्लें आसा. आमी आमचे हे सगळे वर्ल्ड हेरिटेज सायट ही आमी राखची गरज आसा.